मामू खंय वच्चा भाई सरलेची आता आमगेले विरार इश्टान द्वारकाधीश मंदिर म्हणलेल्या ओके तो द्वारका असते कशी असते हा तो बघितला पळयला लाईन सांगीत ऐकल्या आणि आज थंय वचून पुरा पळो न्हू युट्यूबार घाल्या म्हणून व्हिडिओ करता असा पुरा व्हिडिओ पळया म्हणजे दाखयता ओके ओके हां जय श्रीराम जय श्रीराम हांव गुरुदास कामत म्हज्या यूट्यूब चॅनल भितर तुमी सगळ्यांका हार्दिक स्वागत करता. आज आमी अशी एक जाग्यार आयिल्लो आसाची सगळ्यांका कोत आसा विरार हा इश्टान तूं एक द्वारकाधीश मंदिर जाल्या द्वारकाधीश म्हणजे एक हुबेहूब आमगेले द्वारकांत कशी मंदिर आसा तशी हांगा द्वारकाधीश मंदिर जाल्या मिनी द्वारकाधीश म्हणटाची ते नोव्हेंबर 27 की 28 ओपन जाल्लें. हांव मस्त विचार करता वचका म्हणून सांगून कडेकर आखिर आज मुहूर्त आयलो आनी आज आयतार बी आसा आनी आतां हें आसा कसं न्ही अधिक मास विष्णू दर्शन विष्णू पारायण हें तुका म्हणटाची तशें आज आमी म्हगेल्या मंगलाका बायल तशी आमगेली दिलीप यात्रा ग्रुपा म्हणटले तशी हांगा प्रसाद ताचे पयस मारुती बी आसा हांगा पळया तें दाखयता हांव पळया हें तुमकां झूम करून दाखयता आसा आमी हांगा बायकार आयले ते लागीं थंय वचून दाखयता पळय हें देवस्थान आसा तशी आता आमी थंय वतले. आज ही संडे आशिल्ली निमित्ती हांगा मस्त क्राउड मारुती आसा. हाय मारुती हां आतां वचून दर्शन करुया पळय हांगा कितले गाड्यांनी पार्क जाल्ले पळय. आज सॅटर्डे संडे म्हळ्यार हांगा फुल्ल थंय पळय वयर हिल स्टेशन विरार इस्ट हिल स्टेशन म्हणटा चारी दिकेन डोंगरा मध्ये हांगा हें खंयचें कॉलेज हें खंयचें कॉलेज रे मारुती हें खंयचें कॉलेज विवा आर्ट्स कॉलेज पळय हांगा जाल्लो आसा जाता आसा पॉलिटेक्नीक ताजे मॅक्सिमम पॉलिटेक्नीक कॉलेज बी आसा. हां तशी आमी वचया आतां भाऊजी आज भितर वचून दर्शन आनी करुया पळोवया. हां जय श्रीराम जय द्वारकाधीश. हांगा पळया हें द्वारकाधीश आनी हें द्वारकाधीश मस्त म्हळ्यार मॉडल सेम असले रे तें मस्त व्हड आसा. हें एक मिनी द्वारकाधीश म्हळ्या तें आतां थंय मेट्टा वयर पुसून मोबायल व्हरचे दिता खंय भितर देवा दर्शन करच्याक मोबायल व्हरचे दिना खंय तशें न्हू पळय हांगा भारी गमत जाता. हां म्हळ्यार पुरा हिल स्टेशना चारी दिकान हांगाचें एकदम वातावरण बी भारी चंद आसा. सांजे टायमार आयल्यार थंय वयर लायटींग आनी करता लायटिंगाच्या कडेन हांव आमी दर्शन करून आयले नंतर सांजेर लायटिंगाचे बी म्हळ्यार तें बी तुमकां हे व्हिडिओ भितर दाखयता. म्हगेलें यूट्यूब चॅनल सबस्क्रायब केलें जाल्यार आजी करा. असले मस्तीतले व्हिडिओ न्ही घालता उरता पळय. आज लोक पळय आज खंयच्यान लोक पळया कितले कसो लोक आयला. हां मारुती हां ए वचा मारुती आनी प्रसाद आमगेले हे ग्रुपा भितर फर्स्ट टायम आयले ताचे दिलीप भाऊजीनी मंगलाका आमी मस्त वेळा आमी ज्योतिर्लिंग यात्रा आनी पुरो केल्लो आसा. पळय हांगा भायर हांगा चप्पल स्टँड दवर न्हू हांगा कोण भितर चप्पल आनी व्हरच्या ना. हां आतां भितर वचा हांगा मेट्टा पांया कडेन पसून आयलो आसा. हाजी मुखारी व्हिडिओ न्ही काडच्या दिनाची मुखार राखी पळय दादले विंगड बायला विंगड लायन आसा जाल्यार हांगा मेजॉरिटी बायलालीची 4 बायल आसले एक दादले बायला लायन थंय पुसून गेल्या दादला लायन हांगा पुसून पळया कशें दिसता. मागीर आमगेल्या बायलांनी पळय थंय थंय आसाची पळय तितले दूर हात केळपा मेळ्ळो बायलीन आमी दादल्यांक मुखार आयल्याची. हां पळय हांगच्यान भारीच्यान दिस पळय आतां वयर वचून आमी दर्शन करून आयले. आतां मागचे दिका व्यू पुरो दाखयता पळया अशें कितले चंद रितीन केल्लो आसा पळया हांगा. हां तशीच प्रसाद मागीर बायलांनी थंय मुखार वता आसाची. हांगा भितर एक पळय प्रसाद सांगता आसा थंय स्फटिकाचे एक शंकर भगवाना लिंग आसा खंय ईश्वर लिंग म्हळ्यार हें द्वारका आनी आमी ऑरिजिनल द्वारका आसा पळय तें सोमनाथा लागींचे सोमनाथ आनी द्वारका लागीं आसा. हांगा तशीच ताजे हाजे निमित्ती सोमनाथ हाजे निमित्ती हांगा थंय एक शंकर भगवाना लिंग आनी थंय दवरलो आसा. हां हें पुरा भायर व्यू हांव तुमकां दाखयता आसा. हां स्फटिकाचें शिवलिंग आसा खंय द्वारका म्हळ्यार द्वारका आनी सोमनाथ लागीं म्हळ्यार हांगा सोमनाथाचे बी हांगा भितर शंकर भगवानाचें स्फटिकाचें शिवलिंग आसा खंय भितर मोबायल व्हरच्या दिनाची तरी हांगाच्यान दाखयता बरोबर ते द्वारकाधीशांक सकलची तें वयर आसा देखून तग्गू तांणी अशी हांगा हें केलेलें आसा. तग्ग आमी हांगा आयले म्हणून पळया
हांगा पुरा आर्ट पळया पळया हांगा गोवर्धन पर्वत तांणी केल्लो आसा गोवर्धन पर्वत पळया हांगा पळया पुरा गर्व गिरव ताचे आयले कृष्ण पळया हांगा द्वारकाधीश श्री कृष्ण परमात्मा चलो हो गया गाली देंगे पापा अभी लाठी ए प्रसाद कशें आसा गोवर्धन पर्वत हय सेम गोवर्धन पर्वताचे एक तांणी ते कसं आस पळय शिला ते पुरा बरयलें तांणी हय हय पळया पर्वता परिक्रम करताना ते कसं येत पळय स्टेप बाय स्टेप उद्धव कुंड दंडवत शिला ते पुरा तशी तांणी दाखोवचे प्रयत्न केला हांगा हय हय खरें पळोवचें गेल्यार रे हांगा कितलो चंद तांणी शिलेचे कारिगिरी पळया हां कितलो चंद हां देवालें नांव की हें पळय हांगा एक कृष्ण पळय हांगा हें यमुना नदी बायलान न्हांवच्या गेलता वळी गोपिका न्हांवच्या गेलता कृष्णान रुक्का वयर चोड बसता पळय तांगेर वस्त धरून घेवन कृष्ण लिला पुरा कृष्ण लिलो तांणी हांगा हें पुरा सुत्ताक हांगा दाखयल्लो आसा पळया हांगा कृष्ण रुक्मिणी घेवन वता आसा हांगा पळया महाभारता भितर अर्जुन हाका ताणें विश्वरूप दर्शन केलेलें पळया तर रथ सकल असा अर्जुन सकल बसला आणि हांगा विश्वरूप दर्शन पळया इतलं भारी छंद कार्यकारी म्हळ्यार रे पुरा मार्बलान तूं केलेली तांणी अमृतशिलेन भारी छंद केल्लो आसा हांगा पळया सुदामा कृष्णान हें करचें उपचार करचे एक तेगेलो बालमित्र एकदम सुदार्म पाप मस्त गरीब ब्राण म्हणून उरता अरे कृष्ण म्हळ्यार द्वारकाधीश थंय गेलता वडे कृष्णान तागेले उपचार केल्ले पण हांगा पुराची कृष्णान अष्टोत्तर शतनामाचे एक नामाचे एक तांणी पुरा सुत्ता केलेली आसा पळय हांगा पुराची अष्टोत्तर शतनाम पुराची 108 नांव कृष्णागली तांणी पुरा सुत्ताक हांगा अशी दिलेली आसा मात्र हांगाचे क्लायमेट मारुती हांगाचे क्लायमेट आनी हांगा ओवरऑल कशें तुका दिसलें हाँ हाँ आजू बाजू पूरा हिल स्टेशन से म्हाका तरी गुंडबाळा गेले उडग आसले गुंडबाळा म्हळ्यार अशी चारय बाजू हिल स्टेशन आनी मदें देवस्थान त्या गांवांत तितलें पॉप्युलेशन तितलें ना देखून तितले लोक नाचे नाजाल्यार थंय बी अशीच सॅटर्डे संडे मस्त गर्दी येता आशिल्ली जाल्यार हांगा पॉप्युलेशन मस्त आशिल्लें देखून पब्लीक आशिल्ली जास्त पळया हें उठ आंब्या रुखांनी पळया पुरो आमगेल्या गांवचे नमुनो दिसता पळया हां पळया हांगा मंगल कानिका मेगळ बायला दर्शन करूंक आयल्याची हांगा आतां बसल्याची आराम करताची हां प्रसाद फोट काडटा सांगा प्रसाद हांगा फोट काडटा आसा तांणी पोज दिवन बसल्याची हां दिलीप भाऊजीनी पळया हांगा दिलीप भाऊजी गांवचो उडगो आसायलो आंब्या रूख पळयता आसा हां दिलीप भाऊजी आंब्या रूख कशी खंय ना ना आतां पुरा काण जाला आतां पळया वाय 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 हां पळया पळया भारी चंद दिसत काय कशें जालें गो दर्शनानी का हां बरें जालें नॅचरल थेरपी अशी हाचेर बसला भाऊजी कशी नॅचरल फील जाता आस न्ही हां हां वय वय हां हां कशें जालें दर्शनानी कशें जालें द्वारकाधीश जालें हां द्वारकाधीशा मूर्ती मात्रच पळय हां भारी छंद केले हां म्हळ्यार रे कंपेर टू थंयच्यानी हांगच्याच पळय हां एक मिनी द्वारकाधीश म्हणीत हां तुका कशें दिसता हय हय घाई ना दगदग ना सकाळी येवची बरं ना सांजे येऊ का तुका कशें दिसता हय 6 घंटे नंतर येऊ का हां मस्त लेट बी करचें ना 6 घंटे येऊ का म्हळ्यार तेन्ना हांगा पुराची बेगीन क्लायमेट बी थंड जाल्लो उरता एटमॉस्फियर भारी चेंज जाल्लो उरता मारोच पळया थंय फोटो घेता आसा द्वारकाधीश देवस्थानाच्यो चारय दिकान गुड आसा हिल स्टेशन म्हाका गुंडबाळे उडगो आसलो हां हां जय द्वारकाधीश जय द्वारकाधीश आतां पळया सांजेर कितलें चंद दिसता हां आतां आमगेलें दर्शन जालें पळया आतां हांगच्यान पळया हांगा लायटींग गिटींग करून भारी चंद दिसता
हां पळया भारी कसन सुपर हांगाचे तशीची हांगा आमगे चेतन बेगीन वडाळा गेल्लो आजी ताका येवच्या लेट जाल्लो म्हणून आमी मुखार आयले आतां हांगा चेतन आय पळया हांगा लायनी रावल्या भितर आरती चालू आसा म्हणून तांणी लायनी रावयला आसा 5 मिनट भितर जाता आरती कितले तुमी 2 लोक आयले की 3 लोक आयले हां जायत त्या वेळेस समज व्हिडिओ समज या नाशिल्ले आतां पळय भारी छंद दिसता आतां आरती जाली आतां लोक येतात आतां दर्शनाक लायन सोडटले भारी छंद दिसता जय द्वारकाधीश पळय हें देवस्थान विरार इस्टांत आसा विरार इस्टच्यान आयल्यार 7 किलोमिटर 7 किलोमिटर 6 to 7 किलोमिटर 7 किलोमिटर हय तें हांगा एक विरारचे विवाचे हें विवा कॉलेजांत तांगेलें एक आर्ट्स कॉलेज बी आसा पॉलिटेक्नीक कॉलेज बी हांगा आसा ताजे बाजूनची आनी हांगा देवस्थान तुमकां पार्किंगाक गिर्किंगा फुल्ल वेवस्था आसा बाय रोड तुम्ही मुंबईच्यान आयलेरीची विरार फाटाच्या भितर आयलेरी 2 ते 3 किलोमिटर भितर आयलेची राईट सायडा भितर विरारच्यान येवचें आसल्यार तुमकां लेफ्ट सायडा भितर येवका आनी हायवे वयल्यान येवचें आसल्यार तुमकां राईट सायडा भितर येवका भारी बरें आसा मुंबईच्यान कोणाची दर्शनां गिर्शनां येवचें आसल्यार भारी चंद आनी थोडे दिवस रावपाची म्हणजे अजून जस्ट तें जाल्लें डेवलप जावचें आसा आनी एक 6 म्हयने वर्स गेले न्हय फुल्ल डेवलप केल्या नंतर त्यानंतर मात्र भारी छंद दिसता हां जय श्रीराम जय द्वारकाधीश पळया तांचे द्वारकाधीशाल काही फोटो घाल्लो आसा थंय दिवसा एकेन म्हणून अलंकार करताचे हां भारी छंद दिसता देवा मुर्तनी पळोवं सारको आसा हां मुद्दाम वचूं नया तो देव तुमकां सगळ्यांक बरें करो जय द्वारकाधीश असले व्हिडिओ पळोवचे खातीर म्हज्या यूट्यूब चॅनल सबस्क्राईब करा लाईक करा शेअर करा आमी मेळया नेक्स्ट व्हिडिओ भितर